नमस्कार, हांव ऐश्वर्या सलगांवकर। गोंय राज्यान आजकाल खूब इन्सिडंट्स अशे वाढल्या की जितून आमचे गोंयकार भुरगे जे आसा ते खूब सफर जातात। अशीच एक मॅटर इल्लीगल पे पार्किंग जे प्रायवेट आसा म्हापसा इन्सिडंट घडलो। जे आमचे सांगोळडाचे भुरगे आशिल्ले त्या भुरग्यांक जेन्ना मार्केटान वचून कितें परचेस करपाक जाय आशिल्लें त्या टायमाचेर ते म्हापसा गेले आनी आपली गाडी पार्किंग घातली। पार्किंग घालतना तांकां खबर नाशिल्ली की ती पे पार्किंग आसा ही प्रायवेट आसा, कित्याक तसो बोर्डूय मारलेले नासले आनी कांयच ना। पण इतलें जावन सुद्दां त्या भुरग्यांनी जेन्ना थंयसर पे पार्किंग थंयसर गाडी दवरली आनी ते प्रायवेट पे पार्किंगाचे जे भुरगे कलेक्शन एजंट्स आसात कितें तांच्यांनी ताजेर जे बाचाबाची जाल्या उपरांत पे पार्किंगचे जस्ट एक 50 रुपया नाल्यार 20 रुपया आसतले, ताज्या वयर काय आसचें ना। सो त्या 50-20 रुपया खातीर तेंच्यांनी ताजेर अटॅक केलो आनी आज ते तुमी सगळे गोंयकारांनी पळयला पिक्चर खंयसून खंय पावला। आनी आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जे सांगोळडाचे 2 जाण आसा आनी 2 जाण कलंगूटचे आसा तांकां खंय तरी पुलिसांनी अरेस्ट करून फुडल्या प्रोसिजर FIR रजिस्टर करून तांकां प्रोसिजरान घेतले, आपल्या कस्टडीन घेवन केसी मारले। सो जेन्ना हे गोंयकार भुरगे आमचे गणपतीचे जेन्ना सामान हाडपाक म्हणजे गणेश चतुर्थी सेलिब्रेशनाचे जे सामान हाडपाक मार्केटान वयता तांचें इंटेंशन वायट आसा ना ते त्या भुरग्यांचे कितें ग्रिवियन्स घेवन आपल्या मनान आसूंक नासले। आनी आज जेन्ना आमी जो व्हिडिओ एक बाजू पळयल्ली आसा ताजी दुसरी बाजू जी आसा ती खंय तरी दाखयली गेली ना आनी ह्या पुलिसांनी व्हेरिफिकेशन करिनासतना जी बाजू दाखोवपाक जाय आसली जावं तेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आसली ती केली ना। सो म्हापसा जे PI आसा पळय त्या PIक म्हाका दिसता एकूच बाजू जर राहिली जाल्यार तेजेच कडेन वता तो, कित्याक ताका खंय तरी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स येता आनी त्या प्रमाणे त्या दबावाचेर तो धांवता अशें म्हणपाक आमकां काही हरकत ना। कारण की जे भुरगे ज्या भुरग्यांक अरेस्ट केले सांगोळडाचे जे 2 जाण भुरगे आसा जे 18 वर्साचे भुरगे आसा तांकां अरेस्ट केले, ताज्या उपरांत जी अदर फुटेज आसली ती जेन्ना तेज्या फॅमिलीच्या फुड्यान आयली आनी तांकां जेन्ना कळ्ळें फॅमिलीक त्या बरोबर त्या भुरग्यांच्या आवयन प्रवीणा प्रमोद शिरोडकर हिणे ही कंप्लेंट जी आसा ही पळयात तुमी, ही कंप्लेंट 29/8/2025 ह्या दिसा म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर इन्वडाक घातली आनी तेज्या वांगडा CCTV फुटेज दिली जी प्रायमा फासी एविडन्स म्हणून आसा। इतले घेवन करून सुद्दां आज 3 तारीख जाली, आज मेरेन FIR रजिस्टर जायना। भारतीय न्याय संहिता म्हणटा की जर कोणाचेर अन्याय जाला जाल्यार फर्स्ट FIR अशी सुप्रीम कोर्टाची जजमेंटां आसा। इतले आसून सुद्दां तांकां एविडन्स दिवन सुद्दां म्हापसा PI खंय तरी हलगर्जी करता, डिले करता। कारण कितें म्हापसा PI कळना जज करपाक? जेन्ना त्या भुरग्यांक आमच्या कॉलराक धरून वडीत हाडले, झगडी जर जाल्या थंयसर वडीत हाडले, मेन थिंग म्हणटा जेन्ना पे पार्किंगाचो इशू आयलो जर भुरग्यांनी त्या तुमकां पयशे जर दिवंक ना वॉटेवर 50 आसूं तुजे 20 आसूं नाल्यार 100 रुपया आसूं जर तुमकां जर दिवंक ना गाडी थंयसर पार्क केल्ली असली त्या भुरग्यांनी दिवंक ना जाल्यार त्या जे कलेक्टर असले एजंट कलेक्शन एजंट करपी भुरगे तांच्यांनी आपल्या ओनराक फोन मारूंक जाय आसलो की पेमेंट जायना कितें करपाचें। सो ह्या भुरग्यांनी अशें न करता डायरेक्ट बाचाबाची स्टार्ट केली। जाय जाल्यार तेंच्यांनी 112 जा पुलिसांक 100 नंबर डायल करून जा म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर धांव घेवन ती कंप्लेंट घालूं येता आसली, पण अशें न करता ह्या भुरग्यांनी तांकां इन्स्टिगेट केले, खंय तरी उत्साहीत केले की तुमी अटॅक करा ना जाल्यार आमी अटॅक करता। त्या गाळयो फस्त्यो जाल्यो थंयसर 50 रुपयाच्या आनी 20 रुपयाच्या गोश्टी वरसून थंयसर मारामारी। 20 रुपया जर घेवंक ना आनी तुका दिवंकूय ना, त्या भुरग्यांनी जर दिवंक नाशिल्ले ना हेंचे तपले बुड आसले तुमकांय कायदो तितलोच लागता। तुम्ही त्या भुरग्याक कशें मारल्यान? तुमची जर थंयसर झगडी जाली न्हू तुम्ही त्या भुरग्यांक मारल्या, तुम्ही ताका अक्षरशः कॉलराक घट धरून त्याच्या बानयानाक धरून तांकां वळीत हाडल्या अख्ख्या भर मार्केटांसून अख्खो बाजार तो म्हापशाकारांचो। आनी त्या दिसा गणेश चतुर्थीचे दीस आसले आनी तितून लोक भरलेलो आसता मार्केटान। इतले भरोन करून पुलिसांनी सुद्दां थंयसर निग्लेक्ट करता। हांगासर जेन्ना ह्या भुरग्यांचेर अटॅक जालो पळय तांकांय म्हणून लज जाली न्हू 18 वर्सांची भुरगे। अरे म्हाज्या भुरग्याचेर सुद्दां कोणी जर अटॅक केलो डेफिनेटली हांव धांवतलें। एक भुरगो
ज्या पे पार्किंगाचे कलेक्शन एजंट असलो पळय त्याच्या हातींसून सुट्टा तो, कित्याक तो खंय तरी वळोन पळयता आनी वो हातींसून सुट्टा, कित्याक जिवाची भंय तेंच्यांनी आडोवन दवरल्या, एकल्याक ब्लॉक करून दवरला, लायक अ किडनॅपिंग. तेका कितल्या वखत थंयसर आडोवन दवरलो तुमच्यांनी पुलिसांक आपयल्यान तुमी त्या भुरग्याक आडोवन दवरलो. तेन्ना तुमी कित्याक दवरलो त्या भुरग्याक आडोवन? तुमकां कळनासलें की पुलिसांक आपोवपाचें जावं कितें करपाचें? तेका अशें कॉलराक धरून धरून ओडला, तेका मारले, थापडायला धरून तुमी कितें केल्यार चलता? कित्याक भायल्या लोकांनी कितेंय करपाचें आनी गोंयकार भुरग्यांनी जर सपोज कितें केलें आनी 20 आनी 50 रुपयाच्या जाग्याचेर तूं पुलीस कंप्लेन घालून तेका अरेस्ट करूं शकतालो. तुमी तेका खंय तरी आडोवन दवरलो आनी भितून खंय तरी अशे लोक येयले. 8-1 जाण असले, कितलेशेच जाण तुमी पळोवंक शकता. ते भुरगे 2 जाण असले पयलीं आनी 2 जाण असल्या उपरांत तेका जे बाकीचे जे पे पार्किंगाचे असले ते 8-1 जाण आयले, सगळे जाण मोर देन आसात. तितून आनी एकलो कोण आयला जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स आसा तेजे कडेन. खुबश्या जाग्यांचेर तेजे आमी पळयल्ले आसा, हेच्या पयलीं पळयल्ले आसा. पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्सान तो खूब जाग्यांचेर आसता आनी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स लावन तो म्हापसा पुलिसांक खंय तरी आपले हितून हें करता. हेच्या पयलीं घटना घडलेली आसात ते आमी पळयल्या. आनी थंयसर अशी घटना घडलेली आसा की तो मनीस येवन थंयसर तांकां सांगता मारात रे, आपूण कितें तें पळयता म्हणून. आनी पळयता जाल्यार हेचेर हें जालें. मागीर तेंच्यांनी तो भुरगो पळय धांवून गेलो जो एका पे पार्किंगाच्या कलेक्शन एजंटा कडसून हातींतलो सुटलो भुरगो आनी तो धांवलो आनी धांवतना तेजी सरपळी जी आसली ती तेज्या हातीन तुटून गेली. गळ्यान जी आसली पळय सरपळी, आमचे चवथी कडेन आमी भांगर घालतात भुरग्यांक, हेंकां लागून न्हू, ते तूं 20 रुपया आनी 50 रुपयाच्या चोरांक लागून न्हू. तांच्यांनी जे अक्षरशः तेजे भांगर जे आसा ते तोडून दवरले आनी तो धांवलो मार्केटान आपलो जीव घेवन. जेन्ना तो जीव घेवन धांवता हे भुरगे हांगासून मार्केटान तेज्या फाटसून कित्याक धांवले? चोरी केल्ली त्या भुरग्यांनी, मर्डर केल्ली, रेप केल्ली, कितें केल्लें? तुमी इतले कित्याक धांवले तेज्या फाटसून? येदो व्हडलो जो इन्सिडंट घडलो तेका जाय जाल्यार तुमी कितेंय एकूण एक फाटल्यान धांवले म्हणजे तुमी खंय तरी आमच्या भुरग्यांक, गोंयकार भुरग्यांक मारूंक सोदता. आनी हे भुरगो जेन्ना गेलो तेणेन 100 नंबर डायल केलो, लागाना 100 नंबर, सगळ्यांक खबर आसा. 112 बिझी येता, लागाना फोन, समटायम्स लागच ना. म्हापसा पुलीस स्टेशनाचो फोन लायलो, फोन लागत ना, तेंचे फोनूच न्हिदलेले आसता, रिंगूय वचना, टूक टूक आवाज आनी कांयच जायना. आनी ताच्या उपरांत जेन्ना ह्या भुरग्यान आपल्या फॅमिलीक ऑब्वियसली आनी नॉर्मली तें अशें न्ही की कितें ते विचार करून तेंच्यांनी प्लॅनिंग करून ते आपल्या घरच्यांक आपयला ना. तो मारतलोच फोन, कित्याक एक भुरगो थंयसर तेंच्यांनी आडोवन दवरला. ह्या भुरग्यांक जेन्ना कलंगूट साकून फोन मारून तांकां आपयले जे फॅमिली मेंबर्स आसा ते येयल्या बरें तेंच्यांनी विचारले भुरगो खंय आमचो. तुमी जो पर्यंत ते भुरगे हांगासर ये पर्यंत ज्या भुरग्याक तेंच्यांनी एकल्यान आडोवन दवरलो, कॉलराक घट धरून तो व्हिडिओ आसा पळयात, तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्ले आसा, तो पर्यंत ताका आडोवन कसो दवरल्यान तुमी? म्हणजे तुमी किडनॅप केलो भुरग्याक, म्हणजे त्या भुरग्याक तुमी बेश्टोन दवरलो. आनी 18 वर्साच्या भुरग्यांक मारपाक कळना आनी केले सुद्दां न्हू जाल्यार तुमी पयलीं तुमचे पळयात. तुमी इल्लिगल प्रायवेट पार्किंग थंयसर कलेक्शन चालू आसा थंयसर. ते बोर्डूय मारलेलो ना बाबा पे पार्किंग आहा जाल्यार प्रायवेट पे पार्किंग म्हणून, कांयच ना, कितेंच ना. आनी लोकांकूय कळना बाबा ते प्रायवेट आसा कसले आहा कितें आहा. तुमी जेन्ना हे म्युनिसिपालिटीचे परमिशन ना तुमचे कडेन कांयच ना, तुमी कशें घेवं शकता? आमच्या कंप्लेनी आमी सगळ्या घातलेले आसा की कितें कितें घटना घडल्या, पण म्हापसाचो जो PI आसा पळय तो ह्या हेचेर FIR करिना, ना तेचेर लक्षय घालिना, ना रिप्लाय दिना. हांवेन खुद्द आज LPSI रबिना मॅडम तिका कॉल केले तिच्या मोबायलांचेर, पुलीस स्टेशनार कॉल केले, थंयसून नंबर घेतलो, तिका कितले कॉल केले पण फोन उखली ना. हेंका नंबर कित्याक दिल्या रे? पब्लिकेचो पयसो चड जाला म्हणून गव्हर्नमेंटा कडेन कित्याक ते? तुमी सांगतात न्हू 24 तास 7 दीस पुलीस तुमच्या सेवेन आसता. कसले सेवेन आसात तुमी आमच्या? एमर्जन्सी कितें आयल्यार तुमी कॉल करता, उखलता. तुमकां एटिट्यूड, तुमकां भितूनसून इगो. बाबा ते एक्टिविस्ट येता न्हू आमकां कॉल करता, आमी कित्याक उखलूंक तेजे? तुमी सर्वीस हे करना, तुमी सर्वीस दिवपाक ना, तुमी एटिट्यूड दाखोवपाक ती वर्दी घातलेली आसा. तुमी जस्ट ती वर्दी दाखयता पळय शो मारपाक, करूंक जाय ते करता. ज्या जाग्याचेर आनी कोणाचे बारीक बारीक भुरग्यांक उखलूंक जाय तशें करता, पण आमच्या सारकी जेन्ना एक्टिविस्ट तुमकां कॉल करता, विचारपाक येता जाल्यार तुमी उडवा उडवीचे हे करतना पळयता चालू आसा हें आनी तें करून. कित्याक लागून? आमकां एटिट्यूड ना. पुलीस जर आमचे कडेन कसली मदत मागता आमी दोळे धापून तांकां मदत करता, पण जेन्ना आमचो टायम येता, पब्लिकेचो टायम येता, जनरल पब्लीक, तेन्ना आमकां सर्वीस प्रोवायड जायना.
आज जे 2 भुरग्यांक पळय थंयसर मारल्या न्हू त्या भुरग्यांची खंय तरी बाजू उरलेली आसा पळय त्याच्या प्रेशराच्या अंडर आसा हो की जे भितून अटॅक जाल्लो पळय त्या टायमाचेर अटॅकाच्या टायमाचेर खंय तरी जो म्हापशेचो भितून एकलो मनीस आसा भितून तो खंय तरी कनेक्टिविटीन आहा एमएलएच्या. सो हांगासर खंय तरी लक्ष दवरपाक जाय पुलिसांनी की बाबा जी एफआयआर मागता न्हू ती आमी कायद्याची मागता. नेटवर्क डिस्कनेक्शन जाल्ले मातशें जाल्यार आमी मागता की म्हापसा जो पीआय आसा पळय तेणेन बेगींतल्या बेगीन एफआयआर करची. अत्याचार करचो न्हू. दुसऱ्याचेर जेन्ना अत्याचार करता तेन्ना तुमी कायद्याचे विचार करपाक जाय. आज जे पळय भुरग्यांक आयज अननेसेसरी हरेसमेंट जाला तांकां बाबड्यांक चवथ ना तांच्या घरान आवय बापूय वाट पळयता गणपती कडेन हेंच्यांनी मागले की आमचो भुरगो येवचो म्हणून पण जे इन्फ्लुएन्साचेर जेंच्यांनी केला पळय एक बाजू पळोवन दुसऱ्या बाजून तेंचेर अत्याचार करून तांकां शेणीन कोणी मारल्या पळय तांकांय सुशागात सोडलेले आसा. हें फक्त कित्याक लागून वोट बँक आनीक काय ना. हांगा वोट बँकीचो प्रश्न आहा तेका लागून म्हापसा पीआय सुद्दां खंय तरी ह्या पॉलिटिकल प्रेशराच्या अंडर आसा म्हणून एफआयआर करिना काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. जेन्ना नॉर्थ गोवा एसपी सगळ्यांक सांगता की आमी हम लोग इतना अच्छा काम करते ये करते वो करते पण जेन्ना ह्यो प्रश्न आयलो तेन्ना नॉर्थ गोवा एसपीन कित्याक अजून आन्सर दिवंक ना. जेन्ना आमी एफआयआर मागता हे सांगोळ्याचे जे भुरगे आसा आमचे तांकां खंय तरी तेंचेर अत्याचार जाला ताजेर कित्याक पळयना. आज जो प्रश्न उठलेलो आमच्या गोंयकारांच्या सेफ्टींची आमचे जेन्ना भुरगे खंय वयता जे ल्हान भुरगे तांकां कळना थोड्या भुरग्यांक कळना जाल्यार जेन्ना हे अत्याचार करता पळय भुरगे जे पे पार्किंगेचे तेन्ना कितें करपाचें. तेंचो मार खावपाचो आनी ओग्गी येवपाचे. तांकांय भुरग्यांक रायट आसा. जर सपोज जर तेंचेर अत्याचार केल्लो ह्या भुरग्यांनी जाल्यार तेंच्यांनी रावूंक जाय आसलें. तांच्यांनी कित्याक हात उखल्लो आनी तांकां बानयनाक धरून ओडून हाडलो. म्हणजे खंय तरी त्या भुरग्यांचेर अत्याचार केला. ज्या भुरग्यांक थंयसर वचून गाडी आपली दवरलेली आसा त्या जाग्याचेर वचून ह्या भुरग्यांक तेंच्यांनी मुद्दामून मारला कित्याक ते भुरगे तांकां वळखना. कोणाक कळटलें कशें. पे पार्किंग प्रायवेट आनी ते बीन इल्लिगल. आनी जे आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक तिजोरेंचे पयशे येवपाक जाय रेव्हेन्यू येवपाक जाय तो रेव्हेन्यू खंय तरी ना. सो हांगासर ब्लॅक मनी जो आसा तो इल्लिगली हांगासर कलेक्शन चालू आसा पब्लिकी कडसून आनी हे कलेक्शन आयटी रिटर्न करिना काय ना कितेंच ना आनी आमचे जे गोवा गव्हर्मेंटाचे तिजोरेक खंय तरी मारप आसता. सो सीएमान हेची दखल घेवपाक जाय. असले जे पे पार्किंग आसा पळय ज्या जाग्याचेर इल्लिगली कलेक्शन चलता तांचेर तुमी कितें स्टेप उखलतले आनी ते आमकां गोंयकारांक कळोवंक जाय. नाजाल्यार आमकां गोंयकारांक सांगा कायदो हातीन घेयात म्हणून. सीएमान सांगचें कायदो हातीन घेया म्हणून. आमी कायदो हातीन घेवपाक रेडी आसा पण आमचेर कसले एफआयआर आनी कितें जावपाक उपकार ना. म्हापसा पीआय खंय तरी हे असले इल्लिगल पार्किंगेचे जे कलेक्शन येता पळय तसल्यांक सपोर्ट करता. कित्याक लागून तुमच्या तकलेन तुमी विचार करा. प्रश्नाचे उत्तर तुमची तकलीत उलयतली विचार उलयतले कित्याक आजकाल चल्लात तशें ना जाल्यार हे पीआयन जाता इतल्या बेगीन एफआयआर रजिस्टर करूंक जाय ही रिक्वेस्ट करता.